हय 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 जे एक व्हिडिओ व्हायरल जाता जे आनी जायते बॅनर मारल्या आमचे वेळल्या सगल्या जायते कडेन पयल्या आयकल कितें हांगा हो जे स्टेडियम आहा हो थोडे काणटो जो स्टेडियम आमचे क्लाब भुरग्यांक गेल्लो आनी गांवच्या भुरग्यांक गेल्लो तो स्टेडियमाचेर येत्या आयताराक 30 तारखेर हांगा मोटरसायकल रेस आहा मोटोक्रॉस म्हळ्यार कितें कोतले उत्तराखंड मात गेलो हो आज ग्रावंड कोणाक गेल्लो त्या भुरग्यांक हाडपाक फाटीं हो प्रॉब्लम जालो म्हाका दिसता ओरोस माय जालें दिसता म्हाका इनॉग्रेशन जालें मागीर तेजे फाटल्यान इनॉग्रेशन करून लॉक मारूं लागलो भुरग्यांक असो मेळना जालें जायते आमचे सिनियर सिटीजनीक वोकां येताले तेमकांय बंद केलें मागीर आमचे झॅडपीन रिक्वेस्ट करून झॅडपीचेर मागीर ती ताका एक चावीच ताका दिल्ली पूण आज ही जी गजाल जाता जे हांगा हो स्टेडियम जो ग्रावंडू ना तेजेर थिंगा एक लॉन म्हणटाय ते ना पूण भुरगे देशे ते तांबडे मातयेचे हेटे हे जे आमचे गांवचे भुरगे जे खूंय ना ग्रावंड आनी इतलो हो बरो स्टेडियम बांदिलो पूण तेजेर म्हाका दिसना एक तरी गेम जालो म्हूण इनॉग्रेशन गेल्लें ते तितलें पूण आज हो हाजीर जाल्या जे हे स्टेडियमा 30th जे मोटरसायकल रेस जावपा ती सरकारा कडेन मागता आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन तेणें सांगलां की लायसन्स दिला खंय तांकां एसएजीन हांव कोणें दिला ते सो हे हेजेर ते लायसन्स हांव नको कशे तरेन तेमकां हिंगा मोटरसायकल रेस करपा दिली ती हांवें आमचे गांवचे सरपंचाक फोन केल्ले तेणें सांगलें की आपणान परमिशन दिलें ना सो हांव मागता आमचे गांवचे सरपंच तशें आमचो 5 मेंबर आहा हिंगा एमी इंटरव्यून जावपाचे आनी हो इव्हेंट जे करता ग्रावंडाचेर तो इव्हेंट बंद करचो कित्याक हो इव्हेंट करता आमकां हे भुरग्यां न्हू गांवच्या फायद्या न्हू हे दुसऱ्या गांवांसून हे इव्हेंट आमकां नाका हो आमकां ग्रावंड जायो लोकांक आज भुरग्यांक ग्रावंड जायो सो ग्रावंड ना जाल्यार हे दुसरे इव्हेंट फाल्यां कितें जातलें फाल्यां धिरी जाताय धिऱ्यो तेय फाल्यां मागीर मागताले हिंगा परमिशन घेतले धिऱ्यो हिंगा करया म्हूण नाजाल्यार गडगड गॅमलींग आहा तेंय चालू करचें सरकारान आज आमकां कांय येल ना आनी हांवें आमगे सरपंच बिना बाय खंय चाललें त्या मुळे आमकां कांय येल ना हांवें ताका सांगितलां हें आमी आतां बंद करपा जाय त्या म्हणटाले मांडे चोया म्हूण वचोन कितें तें जाता तें ओके कितें दिसता तुका ह्या ग्रावंडाचेर ग्रावंडाचेर म्हाका दिसता हें नाका आमकां करपाक कित्याक हो भुरग्यांक खेळपाचो ग्रावंड कळना ताका लागून तेणें आतां चोवपाक जाय सो हांगा भुरग्यांक खेळपाक मेळना आनी हेजेर जर मोटर रेस हाडले जाल्यार कितें ना तें सारकें न्हू हें सारकें न्हू तेंचें पण तुमी हेका ऑपोज करतले हांव वापस तुजें नांव कितें म्हजें नांव सायमन फेर्नांडीस पंच मेंबर हय पंच हांवें पयलो तो ग्रावंड बांदून बंद दवर तेन्ना हांवें म्हणलें हांवें पयलो सरकाराक सांगलोलें तुमको जर हो ग्रावंड आमगे भुरग्यांक खेळपाक ओपन करपाक जायना जाल्यार हो तुमी म्हाका भाड्या दियाय हांव भाड्याची हांव हिंगा एक ओपन एअर फॉल कोता म्हूण आनी हेजे पयशे कितें जाता ते हांव तुमकां दिता म्हूण तुमको जर हो ग्रावंड सारको करूंक जायना जाल्यार आमगे भुरग्यांक खेळपाक आनी आतां ते आयकूं येता हिंग तो मोटरसायकल रेस करपा आहा म्हूण आनी ही रेस म्हाका हे म्हगे हेजे नाका कित्याक तेम सांगिल्लें म्हाका हांवें आज स्पोर्ट्स सेक्रेटरी फोन केल्लो तो म्हाका सांगता ताका खंय आपण दिलें ना बाबा ताका खंय तेमी दिला स्पोर्ट्स एमी पूण हांव कितें म्हणटा स्पोर्ट्स एम दिलें जाल्यार भुरग्यांक खेळपाक दियाय न्हू फुटबॉलाक तुमी अशें करून मोटरसायकल रेस करपाक दिनाका हिंगा तुमी आज रेस करूंक सोदतले फाल्यां तुमी म्हटल्यार बैलांक हेर घाल्या म्हटलें हिंगा अशें करून जायना न्हू ते मडगोचे भायले मनशां आमगे हिंग मोटरसायकल रेस करपा नाका तुमगे रेस करपा जाय तुमी आनी वयसान कराय म्हण म्हगे स्टेडियमाचेर कोल्या काय आमगे गांवच्या हो आमगे स्टेडियम आमी हाडलो इस्कुला लागून पयलेसून आमी इस्कुला लागून झगडटाले हो इस्कुला भुरग्यांक खेळोंक दिवपा जाय म्हणून
आनी हांवें तें रेजोल्युशन झडपीचेर घेवन हांवें ती चाय म्हजी हातांत दवरून हांवें आमच्या गांवच्या भुरग्यांक खेळोंक दिला. तो गांवच्या लोकांनी दिल्लो जागो. हो गांवच्या लोकांनी दिल्लो सगळ्यांनी आनी आमी त्या गांवच्या लोकां बरोबर आमी आहले. आमगेलो गांवचे पॅरिस यूथ म्हूण आमगेलो एक क्लब खोललो फादर बस्को मेल तो पाडता तो ना तो आहलेलो हो ग्रावंड तेंच्या आतां वच नासलो. आज तो हो तरी हेजे कितको डॉक्युमेंट मिनिस्टरा हातांत गेले ते म्हाका खबर ना फिलपा हातांत कितको पडले ते म्हळ्यार सद्या ऑलरेडी तो ग्रावंड जालो. ग्रावंड जालो म्हणटकीर आमगे हो ग्रावंड आमी गांवच्या लोकांक खेळोन दिला. हेका मोटरसायकली रेस करपाक दिला ना. हो आमदार आहा तो आपणा जायते भशेन करून थंयचे तेश करून दिसना. हांव तेका लागून हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टराक सांगता तुमी हे जे पण तुमचो रेस करूं सोदताय ती बंद करची म्हणून आनी आमकां तो नाका. कॉम्प्लेक्स न्हू फुटबॉल ग्रावंडाक तयार केल्लो. आतां म्हाका समजूंक येना हें मोटोक्रॉस कित्याक तें थिंगा. एटलिस्ट फुटबॉलाक कोणाक प्रॅक्टीस करपाक तेका बेश्टो आमकां ग्रास गायनासतना नॉर्मल मातीकान मेंटेन करून तरी खेळपाक दवरलो जाल्यार तेका एक वालोर आसलेलो. आतां ते ऑब्स्टिकल्स घातले आनी तो ग्रावंड पाड आहा तो आनी पाड घालपाक तयारी ही आतां गव्हर्मेंट तेश कोन्न कित्याक करपाक सोदता ती आमकां समजूंक येना. ती कितें जावपाक जाय आशिल्ली एटलिस्ट तेका एक नॉर्मल माट घालून भुरग्यांक खेळपाक तयारी तरी केल्ली जाल्यार एक वालोर आशिल्लो. आतां हे ऑब्स्टिकल घातले ते रिजेक्ट आण घातले आनी मागीर ते थिंगा सोडून वयतले आनी मागीर ते भुरग्यांक हे त्रास जातले मागीर खेळपाक. सो हेका लागून आमी मेन हेका लागून आमी निशेध मानतात. आनी आमच्या गांवांक तो मोटोक्रॉस क्लब रेजिस्टर्ड ना. सो आमच्या गांवच्या बायलांक लागून तो कित्याक आमचो गांव ग्रावंड आसा तो पाड घालपाचो. एक आमचो गांवचो तरी क्लब आशिल्लो जाल्यार कितें चिंतपाक जातालें. हो भायलो क्लब येवन हिंगा मोटोक्रॉस करपाक सोदता आनी आमचो ग्रावंड पाड घालूंक सोदता. हें कदापीच आमकां मानून घेवपाचें ना. तुजें नांव कितें? जेट्रॉय डायस. हो ग्राउंड एक एकल्या बांदी हो आमी फादर बस्को आसतना आमी सगळे भुरगे एकठांय जावन आमी लोकां दारान येवन हो ग्राउंड करलो. भीक मागोन लोकांक सायन घेवन हो ग्राउंड पास करलो फादर बस्कोन. म्हळ्यार हे चोरांनी आपणाय कोण काडलो. हे आमगे भुरग्यांक खेळपाक हो लुगार हे आतां चोर इंग्रेज करूंक भोंवताय. हें कितें नाका आसलो नाटक न्हू हें. आमी तो करून दिवपा न्हय कोणूय येवं मुखार आमी तो करून केशेंच दिवपा न्हय. सद्या बॅनर बी लायले कडेन आसा सगळ्याक. आमगे गांवच्या भुरग्यांक घेवन हांव हिंगा उबो रावतलो आनी तर बंद करतलो. बॅनर बी लायले आसा सगळ्या डेट डिक्लेअर केला. होय म्हळ्यार हांव करून दिवपा ना. हांव सिनियर सिटीजन कायतानी फेर्नांदीस म्हजें नांव. हांव हिंगा ग्राउंड करून दिवपा ना कित्याक सगळ्या भुरग्यांक घेतलो आनी हिंगा बंद करतलो. आतां हांगा JCB आनी एक ट्रक बी येवपाचे आसा माती घालपाक. हांव बंद करतलो. हांव मुगे भुरग्यांक इतल्यांकूय घेवन हिंगा बंद करतलो. मागीर कितें कोताय तें कोराय खंय व्हराय जेली व्हराय नाल्यार आनी खंय व्हराय म्हळ्यार हिंग खेळोंक दिवपा ना तेंकां हें करपाक रेस करपाक तेंगेली. आमगे भुरग्यांक हांव बंद करतलो. दॅट्स ऑल. थँक्यू. तुजें नांव कितें? कायतानी फेर्नांदीस.